50 फळे आड आड म्हणा आपण मागे पैसे मागे म्हाका सांग विश्वास तू कशें कितें करता हांगा आयोजन कशें कितें हांव ते खावपी बाबा पावर खावपी दुसरी पिशवी घाल बरे कुठलाय तू आमको वाढ होतही चोरी आई तुका ये पिशा घाल कोण गयो ये पिशा तो द्या अंडी राजन धर ऐका मागे रे येता तू घे कधी बुरा कोण किस्मूर तपान तो लोकांची सोय करता थोडी वर्साची आमची मागणी गेले मागणी केली सांगले लोकांक म्हणते आमगेल्या कांयच कमी पडना कमी मारून ते चोर मारता आमी हांगा तोप शिजयता वार्षिक बरोबर आणि सिस्टमॅटिक आमगेले लोकांक नमस्कार तुम्ही पळयता की आज शिगमोत्सव जो आसा त्या शिगमोत्सवान आज हांगा पारंपारीक पद्दतीन जी किसमूर आसा जी कोंबड्या पासून जी मेळटा आज चोरोत्सव आसा गुलालोत्सव आसा त्या संदर्भान जे हांगा पारंपारीक पद्दतीन जी किसमूर तयार करता ते किसमुरीचो प्रसाद आस्वाद घेवपा खातीर हांगा सगळे हांगा जे लोक आहा ते जमलेले आसा आनी हो पारंपारीक पद्दत आसा ही त्या पद्दती प्रमाणे हांगा लोक आस्वाद घेतात किसमुरीचो ते चिकन आसा ते चिकना पासून जो मेळटा तेजो आस्वाद करता जो कूक आसा तो आमचो हांगा विश्वास आसा तो बरे भशेन वर्ष पद्दती प्रमाणे हांगा कुकींग करता आनी बरें करून करता हो आमचो लहू आसा जो ग्रामस्थ आसा गांवचो हेजी परंपरा प्रमाणे तो हांगा वर्ष पद्दती प्रमाणे हांगा सामील जाता आनी हांगा किसमुरेन जाता हय आनी आमी तशेंच आमी वर्स पद्दती प्रमाणे इतलेच मागून घेता देवा कडेन आमी ह्या रंगाई देवी कडेन आमचो गुलाब जालो आनी कितें जालो न्हू आमी हीच पद्दत वागता आनी आमच्यो परंपरा वार्षिक अशीच चलता आमची फुड्या आनी आमचो केडेकार आमचो जो भाव आमचो आसा ते आमकां खंय तरी आमकां तुमची दोळ मुखार दाखोवन दिता थँक्यू हो आमचो ग्रामस्थ निलेश भाव आसा त्या समाजा खातीर वावरता आनी हांगा तुमी पळयता की सदांच पारंपारीक जी पद्दत आसा शिगमोत्सवाची तितून तो सामील जाता आतां म्हाका सांग आज कशें कितें आसा आयोजन हेजें आमचो जो वार्षिक जो आमचो सण आसा म्हणल्यार पयलीं आमगेले दुरीक जाता दुरीक नंतर आयज आमचो जो आयतार येता पयलो आयतार येता त्या आयताराक आमगेलो हांगा हें करता कितें गुलाल उत्सव हें करता आनी तो गुलाल हें करून हांगा आमगेले जे चोर म्हणून धाडटा गांवान आमगेले वाड्यार वयता चोर ते चोर आमकां कोमी मारून आनी मागीर केळ्या घड मारून आमकां हांगा हे सायडीन देवळा कडेन धाडटा मागीर ते आमी शिजोवन आमच्या लोकांक सगळ्यांक घेवन हें हांगा आमी अशें उमेदीन हांगा हे खाता सगळे एक कडेन येवन आनी मागीर तेंगेलोय वांटो आमी काडून दवरिता आनी तो वांटो जो आसा तो ते येता तेंगेलोय वांटो ते आमकां दिता आनी आमी तांकां दिता आनी अशें मिसळून आमी एकमेकां मिसळून हो आमी वार्षिक वर्ष पद्दती पारंपारीक चालून येयला पिढ्यान पिढी आमच्यो सो आमच्या आतां पळय आमी आतां किसमूर केली पळय हो पिढ्यान पिढ्या आमगेलो हो हे उत्सव चालू आसा आमगे पिढ्यान पिढ्या आनी हो आमी आमचो जो पारंपारीक जो आसा हो दुरिगोत्सव बाकीचे जे कितें आमगेले गांवांनी चलता ते आमी अशेंच मुखार दवरितले आनी सगळ्यांक भुरग्यांक जी फाटली हें कळपा लागून हय ते कळपा लागून हें करतले आनी हे आमी चालूच दवरितले अशें कितें करता तुमी नक्की कितें करता हांगा नक्की म्हणल्यार कितें आयज गुलाल येता देवळान आमी भायर वचना आतां जी किसमूर शिजयता पळय ती कसली किसमूर म्हणल्यार आमचो गांवठी जो कोमो आसता तो खास करून तो आमचे चोर जे वयता वाड्यार जे चोर वयता ते चोर कोमे स्पेशल मारून तेंच्यांनी हांगा धाडचे पडटा आमकां
ते धाडले नंतर तुमी शिजयता हय ते धाडले नंतरूच आमी हांगा आमगेले तोप मोठो तोप हे करता आनी सगळ्या आमचे जे गांवचे ग्रामस्थ आहा ते ग्रामस्थांक सगळ्यांक एक किसमोरीचो आस्वाद घेता हय आस्वाद येता अशें अशे पद्दती प्रमाणे जो आमचो विश्वास आसा तो हांगा बरे करून हांगा किसमोरेची वांटप करता रांदता आपुणूच आनी किसमोरेची वांटप करता 50 फळे हाड म्हणा आपय मागे पयशे मागे म्हाका सांग विश्वास तूं कशें कितें करता हांगा आयोजन कशें कितें हांव जे रांदता पळय म्हाका सगळे हे सपोर्ट करता कातरिता सगळे बारीक करता फक्त हांव रांदून हांकां भुरग्यांक घालता पूण कशें कितें जे चोराचे चोर आमगेले सकाळी फुडें 8 चोर भायर सरता देवळा कडल्यान आनी मागीर ते सगळे गांवां भोंवता कोणाली कोंबडी सोडलेली आसता त्या कोंबडी तांकां मेळटा ते मारता ते पयलीं आमगेली भरपूर कोंबडी आसलेली आतां लोकांनी कोंबडी मारप बंद केल्या प्लस आमकां केळ्यां घड मेळटाले गांवांत आतां माकडांनी सगळे काबार केलां लोक कोण ना आमकां युक्ती हाडून हांगा केळ्यांची घड हांगा भाजची पडटा त्या खातीर मागीर आमी कितें करता ती केळ्यां घड भाजता आनी त्या खंय तरी 2 कोंबे 3 कोंबे कोणाचे सांगडेचे बीन कोंबे आसता ते मारता आनी ते हाडटा आनी आमकां देवळा कडेन हांगा दिता ते मागीर आमी हांव रांदून तांकां सगळे आमच्या भुरग्यांक प्रसाद असो वाडटा प्रसाद पयलींच्यान पारंपारीक पद्दतीन चलोन येयला पयलींच्यान पयलीं म्हागे बापूय करता पयलीं आज करतालो पयलीं मागीर बापूय करतालो आनी आतां हांव करता म्हाज्या जो पर्यंत जातलें त्या पर्यंत करतलो म्हाका कोणें पेमेंटाचें दवरना पयशांचें दवरना आमी पयशांचेर किसमूर जावन आसा ओले शाबलू सगळे गेले एक उलतो म्हाका दिसता अशें करून घालपी हांव एकटो उरलो सो दिसता पूण म्हाका दिसता हे लोक म्हाका वाडटा सांग येता आसतना म्हाका मातशें हें करतात ते तुमी पळया म्हाका